महाराष्ट्र पुलिसेचे कारवायेक लागून म्हापशेचे ज्वेलरी कारागिरांचो बिझनेस थंड. उत्तर गोंय सिंधुदुर्गांतली सप्लाय चेन ठप्प. संघटना म्हणटात दिसपट्टो 1.5 कोटींचो फटको. गोंयांत वादळी वाऱ्याची शिटकावणी. शेनवार आयतारा येलो अलर्ट. केरळांत मान्सून पावलो तरी नेट ना. गोंयांत 3 दिसांत पावपाचो अदमास. शाळा शेनवारा बंद. पावस नाशिल्ल्यान पंचवाडीचें म्हैसाळ धरण सापूच आटलें. लोकांक उदक ना. पीडब्ल्यूडीची टँकरान उदका पुरवणेचो विचार. शिरोडा बोरयेकारांक ओपाचें वरभर उदक. 2047 खातीर गोंयचें विजन. 2 दिसांचें चिंतन शिबीर बाणावले. लोकांक बरी सेवा, साधन सुविधा, उदरगतीचीं कामां, गोंय गोंयकारांच्या हिता खातीर कितें करूं येता ताजेर शिबिरांत विचार. कदंबा मुखार मोठी चॅलेंज. केंद्राची रजिस्टर्ड व्हेकल स्क्रॅपिंग पॉलिसी कदंबाक जड. वर्साक 30 बसी स्क्रॅपाक आसा त्यो धड ना. इव्हींनी ताफो भरून ये मेरेन रुटांचेर संकट. कोकळे अनसांचो दुश्काळ. गेल्या वर्सा 17-18 हजार, अंदू 100-200 ना. 5% सुद्दां पीक ना. 50-60 रुपयांची अनसां 150. कुंकळे अनसांचो टॅग वचपाचे वाटेर. खासा रिपोर्ट. दाबोळे फॉस्फॉरीक ॲसिड व्हरपी 2 टँकरांचो ॲक्सिडेंट. स्कुटरीन रॉंग सायडीन आयिल्ले तिगांक साल्वार करूंक टँकराचो ब्रेक. फाटल्यान दुसऱ्यान मोखलो. ड्रायव्हर हॉस्पिटलांत. काँग्रेसीचो प्रदेश अध्यक्ष पाटकर आनी विरोधी पक्ष फुडारी युरी बेंगलोर वचून काँग्रेसीच्या सिद्ध सरकाराक परबीं भेटोवन आयले. म्हादयचें विचारल्यार गेल्ले खंय कर्टसी विजिटार. साखळे सुर्ला वेळगें बिबट्याक धरपाक राना खात्यान लायला पांदरो. ट्रॅप करूंक दवरला पेटो. वाठारांत भोंवता बिबटो. सीसीटीव्ही फुटेजी वेल्यान लोकांचेर कलकल. टेस्ट चॅम्पियनशिपीचे फायनलींत भारत फॉलोऑनांतल्यान साल्वार. 296 ऑल आउट. ऑस्ट्रेलियाक पयल्या डावांत 173 रनाची लीड. रहाणे शार्दुलाच्या 7वे विकेटीक 109 रन.